हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळीं कशी आहाय गोंयकारां आमगेली बरी आहाय न्हू. तुमकां सगल्यांक स्वागत करता म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलांक. आनी आतां तुमकां दाखयता फीश सूप कितें करून करपाचो. घोडये तुमी हेजे फुडें घोडये चोयल ना आसतलो फीश सूप कशें करून करताय तो, पूण हांव तुमकां दाखयतां. सांगू टमाटो आनीक ऑनियन तें हें करून दवरपाचें. आनी मागीर ती दोन सालमन फीश तकली त्यो कातून बरें कातून बरें वॉश करून ताका मीठ लावन एक 10 मिनट दवरल्यार पुरो. बरें तें मीठ लागों जाय तांकां. बरें सारकें मिक्स करपाचें. आनी हें सूप एकदम बरो सारको घोटी फीश सूप. राती लगून तो फीश सूप खायला जाय तूं, कांय जेवण लगून जेवपा गरज ना, शीत लगून जेवपा गरज ना, तेजेर पोट भरता. आतां तुमी जिंजर गार्लीक बारीक कातोऱ्याय. आनीक पियाव कातोऱ्या, एक पियाव जाल्यार पुरो. एक पियाव आनी गार्लीक 2-3 गार्लीक आनी एक हाफ इंच जिंजर पीस. आनी एक धाकलो मिडियम सायज पियाव. तो मातसो मोठो कातल्यार पुरो, चड साय बारीक करपाक गरज ना. तेजे उपरांत आयदन मातशें गरम जावूं दिया, मिडियम हीट. आनीक तें सारकें गरम जालें म्हणटकीर तेल घालें येदेशें, एक 2 टीस्पून घाल्यार पुरो. 2 टेबल स्पून घाल्यार पुरो. आनीक तें मातशें गरम जावूं दिया. गरम जालें म्हणटकीर तितून येदेशें उडयाय जिरें. हांव सुद्दां जिरें घालतां, कित्याक जिरें एकदम बरें तुमकां गॅस बीस आहा जाल्यार ती वयता. 1 टीस्पून घाल्यार पुरो कुमीन सीड घाल्यार तें मातशें हें जावूं दिया जिरें तितून तेलांक. तेजे उपरांत जिंजर गार्लीक आनी ऑनियन सगळें एक पाट घायल्यार जाता, तशें कांय प्रॉब्लेम ना. घाले सांग घायनाका, जितें सांग तुमकां जाय जाल्यार घालूं जाता. सांगू सुपाक घालपाक म्हूण नाका, म्हाका मातशें तीख जाय म्हूण हांवें मातशें सांग घातां. सांग घायनासतना करूं जाता. तें मातशें हें कितें ऑनियन बी आसा मातशें ट्रान्सपरंट जावूं दिया, सारको ब्रावन करपाक गरज ना. सो नो नीड टू मेक ब्रावन दीस ऑनियन. ओके, जस्ट मेक इट ट्रान्सपरन्स, जस्ट लिटल बीट फ्राय. मातशें ट्रान्सपरंट जालें म्हणटरीच तितून येदेशें मीठ घाले, जस्ट एड लिटल बीट सॉल्ट. ते मिडियम हिटाचें हें करुया आतां, अशें फ्राय करुया मिडियम हीट. Those who doesn't want green chili, no need to put the green chili. Okay, I add green chili because I like little bit spicy. मागीर तेजे उपरांत ग्रीन चिली आनी ते टोमॅटो तें घाले, तेंवूय मातशें फ्राय कराय. मातशें फ्राय कराय. तें फ्राय जातरीच
मागीर हें घालें तें हाफ टी स्पून ब्लॅक पेपर आनी हाफ टी स्पून टर्मरीक पावडर हळदी पिठो हाफ टी स्पून आनीक मिरयाम पिठो हाफ टी स्पून क्रस्ट करून गायले जाता. मिरयाम पिठो क्रस्ट करून गायले आनी बरो जाता टेस्टी. मुको आसना म्हणटा हांवें बेश्टो पावडर घायला. तुमी जाय जाल्यार क्रस्ट करून घाले ब्लॅक पेपर तेजी आनी टेस्ट येता. फ्रेश क्रस्ट करप आनी तेजे उपरांत 1-2 कप उदक घायल्या पुरो आनी ते 2 कप उदक घालून मातशें शिज दिया. तेजे उपरांत मातशें शिजय. मागीर लिंबी आख्खो लिंबू आहा हेजो लेमन ताका इसकीस करून तेजो ज्यूस घाले लिंबू तेजे आनीक टेस्ट येता सुपाक लिंब्याचेर. इट गेट गूड टेस्ट इफ यू एड लेमन ज्यूस. बरो ज्यूस पिण सारको घाले. एक घायलो व्हडलो मोठे येल्लो लेमन तो व्हडलो मोटेलो तो घायला. आनी तुमकां ते बारके मेळटाले तो बारीक लोक लिंबू घालपा जाता. बारीक मेळटा 2 घायल्या पुरो लिंबू. मातशें आंबट मातशें तुमकां आंबट नाका जाल्यार मातशें उण कराय आंबट तशें कांय ना. तुमकां रिक्वायर पडना ते भाशेन कराय. आनी सांगोता तुमकां हो मुगे विडियो ही पावत तुमी कॉमेंट मारे. तुमी ही चोयताय तेवूय म्हाका कराय म्हाका कळयाय. म्हाका चोवपा जाय तुमी ही रावन चोयताय तो गोंया ओ आनी ही रावन लंडनाक ओ अमेरिकाक तो हिमसय चोयताय मुगे विडियो ते मातशें तुमी कॉमेंटां घाले म्हाका. ओके. आनीक तुमकां मुगे विडियो चोयताय म्हाका सपोर्ट करता म्हण चड देबर कर तुमकां आनी देवान तुमकां भलाक दिवं. आनी एक 2 कप उदक घाले आनी बरें मागीर तुमकां हें कराय आनी तुमकां मीठ चॅक कराय. जाय जाल्यार आनी मीठ घालपा जाता तुमच्यांनी. आनीक मागीर आनी एक 10 मिनट बॉयल करून मागीर तेजे उपरांत नुस्त्या घालपाचें. मागीर धुवपा जाय धुवन वॉश करून घालपा जाय तें मीठ चड आहल्यार मागीर तें हें जाता. बरेंच करून तें करपाक घाले. आनी बरें करून तें मिक्स करया. घायल म्हणटर मिक्स करया बरें करून मातशें बुडयाय तें नुस्त्या. तें नुस्त्या सारकें उदकान तें हितूं जाय तें हितून तें घायल तेजें मातशें बुडोवं जाय तें मातशें सारको हें अशें म्हणून. जाय जाल्यार आनी एकदम गरम उदक घालूं जाता तुमच्यांनी पूण चोय कितें सारकें तें नुस्त्या सारकें चोय. मुगे सारकें नुस्त्या तें बुडोवलां तें हितून उदकां. सारको तो सूप आहा तो सारको तेच्या वयर लेवल जाला. नुस्त्या इतलो लेवल जाला तितलो जावपा जाय. आनी तेच्या मातसो वयर लगून जाल्यार कोंता येता पूण उण जावपा शिरपणा. आनीक मागीर आनी 10 मिनटां तुमी बॉयल कराय मिडियम हिटाचेर. चोय मुगे सूप आतां रेडी सारको. येयाय तुमी येयाय सूप पिवपा येयाय मुजे बरें. फीश सूप तुमकां हेजे फुडें चोयल नासतलो फीश सूप कितकून कोताय तो पूण हो फीश सूप सारको ते भाशेन चोय सारको आतां पिवपा उगत मुगेलो. हांव आनी रावना हांव पिवपा कोमेस कोतां.
येताय जाल्यार येय बेगीन येय. चोय सुपाक कलर चोयला कितू बढिया कलर येता सारको फर्स्ट क्लास कलर. हाव द फिश सूप कलर इज कम. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं मुगे विडियो चोयल म्हूण. आं आतां मुगे स्टार्ट कोत पिवपाक कितें तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं मुगे विडियो चोवपाक आनी म्हाका फूल सपोर्ट करपाक. आनीक कॉमेंटा मातशें घालय तुमी ही चोयताय तो मुगे विडियो. आं कितें सारको दवरपा जाय न्हू तो पिवपाक. सारको ते भाशेन आहा सूप. एक पाट पिलो जाल्यार पीत रावतलीं. हांवें 2 कांश पिले एक आनी सारके 2 कांशे जाप काण आहाना कित्याक सारकें घोस्ताचो आनी ते भाशेन आनीक हेल्थी जालें हांव. थँक्यू.